भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्याक जाका तूं वावोंक फावो जालें हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव ओंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूंच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया ओंकार मरी फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरी फात आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आनी सदां सर्वदा पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आनी महिमा सदां बापा सर्वदा पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज समका येवंक तुजी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझं देवन स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आनी सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 97 verse 9. कित्याक तूं सर्वेस्परा कित्याक तूं सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराक भोव व्हरतो. कित्याक तूं सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराक भोव व्हरतो. सगळ्या देवाप्रास श्रेष्ठ तूं जावन आसाय. श्रेष्ठ तूं जावन आसाय. एक घडी त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक तो बरो, तो काकुळटार, तो दयाळ, तो विस्वासी. ते साम चॅप्टर 135 म्हणटा की हालेलुया, सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करा. सर्वेस्पराची सेवा करून ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या घरांत, आमच्या देवाच्या घराच्या आंगणांत सेवा करतना ताची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, सर्वेस्पर बरो, दयाळ, काकुळदार.
ताका अर्घा दिया, ताका वाकणया, ताका दिनवासिया, ताका गायना करया, वंदिया, कित्याक तो बरो, तो दयाळ, तो आमकां राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचेनो, आज बुधवार 38व्या दिसा 38 दिसाचे एक भासुणी जावन आसा. हर एक दिसा एक एक प्रॉमिस. आयची भासुणी इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 24:4 आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 13 एकडी वाचया. सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक, सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पोर शिकयतलो, सर्वेस्पोर शिकयतलो, सर्वेस्पोर शिकयतलो. पोर एग्जामीच्या वेळार एकल्यान कॉल केल्ले, गे ब्रदर म्हज्या दुयेक रात न्ही दीस हांव शिकयता आसा, रात न्ही दीस ते तकलेंत तो आसना, एग्जाम तेन्ना ब्लायंड जाता. ब्रदर कितें करचें म्हूण कळीत ना. 10th ब्रदर, हे 10थांत मार्क्स केन्ना जाले, गेले, लायफ गेले. आमी सगळे सण भायल्या गांवतात, हांगा इंडियांत मँगळूर येवन रावलात. ब्रदर प्लीज माग माग, सुमेच्या समर्पीत कर. तूं मागण्यान थीर राव. स्टडी करीचे भुरग्यांनी वय घडये घडये स्टडी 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 आनी तीच म्हणाले वय ब्रदर, कित्याक सकाळी दनपरां सांजेरी आयिल्ल्या तक्षण बूक बूक म्हूण बसला. हर एक दिसा बूक ताका वाचयता, हर एक शिकयते आसा, हांव शिकयते आसा, शिकयते आसा. लास्टीक उतार विचारले, बायबल शिकयलाय गी ब्रदर, इम्पॉर्टंट 10th ब्रदर, 10th पुर्तूर जर बायबल शिकयले बाय ब्रदर, ते शिकयता ब्रदर, हांव तशी इल्ले बायबल वाचता ते बाय. एक वर्ड ऑफ गॉड म्हणे बायबलाची कळीत आसा की ब्रदर, ते कितें आतां उलयते तूं, 10th एग्जाम आयली बाय. कित्याक म्हणल्यार तुज्या भुरग्यांक देवाचे तर एक शिकय. देव जाणवायेन ताका भरता, जाणवायेन जाणवायेन ती जाणवाय देव ताका दिता, फाव करता. देवाच्या उतरां सकत आसा, पण ते इल्लेशे वाचता रे, देव ताची जाणवाय उक्ते करता आनी ती जाणवायन ते आणखी जायते शिकोवंक शकता. हांगा पळय उतार म्हणटा की सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. आनी म्हजे मोगाचे न्हू, हे भुरगे 3-4 दिसांनी सीक पडले. परतून भयण कॉल कर म्हणा, ब्रदर म्हजे भुरगे सीक आसा, पिड्यान आसा, कठीण ताप, कठीण ताप, कठीण वॉमीट. भाई ओवर टेन्शन दिनाका, एपडी वखद हाड, मागणें कर भुरग्याचेर आनी तेजे कितल्या तकलें तितलें शिकोवन दी. देव ताका आशिर्वादीत करतलो. ह्या भयणीन कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें, कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. देवाची रिजल्ट आयली, बरे मार्क्स ह्या भुरग्यान घेतले. हर एक दिसा ह्या भुरग्यान मागीर बायबल वाचूंक सुरू केलो. देवाची उतरां बळवंत जालें. त्या खातीर उतार म्हणटा की आज एक भोव अपुर्बाची भासुणी. कितें करगतांव आमच्या भुरग्याक जेजूक दिवच्या बदलाक, आमच्या भुरग्याक देवाची उतारी दिवच्या बदलाक संवसाराची सगळी वस्तू आनी दिला आमी. दिया बरें, तुमचे भुरगे शिकायचे बरें, बरें काम करचे, उतर सगळें बरें. इम्पॉर्टंट थोडो वेळ मागण्यांत खर्च करून तुमच्या भुरग्यांक सांगूंक जाय. तुमच्या भुरग्याक जिविताचे उतर म्हळ्यार बायबल तुमी दिवंक जाय. बायबल वाचता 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 आसतना आमची भुरगीं दैवीक सत्यान भरतात. एटलिस्ट थोडो वेळ 10 मिनटां 15 मिनटां आमच्या भुरग्यांक देवाचेर वाचूंक सांगा, वाचूंक सांगा. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, कीर्तन साम चॅप्टर 32 वर्स 8 पळय. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकोवन दितालो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका हांव दाखयतलो. आज म्हणटा की उतार आमकां देवाचे, हांव तुका शिकोवन दितलो. जायते पटी आमच्या हर एक आमच्या कुटुंबान जावं आमी जायते शिकला आनी शिकयते आसा. आमी देवाची उतर शिकल्या गी. इम्पॉर्टंट ह्या संवसार कांय बाळाना, देवाची उतर शिकल्या गी. आमी देवाची उतर बळवंत जावन आसा गी. हांव म्हणना सगळे सोडा आनी बायबल काडून बसा, न्हय. थोडो वेळ, अर्द घंटो, एक 20 मिनटां देवाचे उतार आज काळज जातान वाचून मोतींत जावन आमी मोतींत आठोवन दवरला गी. सगळें आमी दिवन आसा. चिंता पळय म्हज्या मोगाचें म्हणटा, पळय हांव तुका शिकोवन दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बूद दितलो, बूद दितलो. पळय ओळी आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 21 पळय इकडे बर.
जावं तूं उजव्याक वताना जावं तूं उजव्याक वता आसतना जावं तूं दाव्याक वताना जावं तूं दाव्याक वता आसतना तुजे फाटल्यान तुज्या फाटल्यान ह्यो एक आवाज तुजे कान आयकतलो की हीच ती वाट हीच ती वाट हीच ती वाट जेन्ना देवाचे उतर तूं बळवंत जावन आसतय तूं एक ताळो आयकोंक शकतय आनी हो ताळो सामुएलाक आयकलो भुरगो सामुएल आसतना 3 पटी देव म्हणालो सामुएल सामुएल जळत्या उज्याच्या भल्यांत म्हज्या मोगाचे न्हू मोयशेक तो ताळो आयकलो देव आपल्या भुरग्या लागीं उलयता देव आपल्या भुरग्या लागीं संबंध दवरता देव आपल्या भुरग्यांची दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटा हांगा म्हणटा की आमकां तूं उजव्याक वताना दाव्याक वताना तुजे कान ही उतरां आयकतली हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच तिचेर चलोवन वच तूं भियेनाका आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी देवाचो ताळो आयकनासतना करोडांनी इन्वेस्टमेंट केला आज सलवणी अनुभव करून घेतला देवाचो ताळो आयकनासतना कितल्याय पटी विंगड समस्यांत आमी हात घालून घेवन आज रडते आसा आमी एक दीस देवाचो ताळो तूं आयका एक दीस जिवीत जेजूक समर्पण दी आयज सरेंडर हांव समर्पण दिता समय म्हजें जिवीत त्या खातीर म्हणटा की आमकां 1 पीटर चॅप्टर 5 वर्स 6 आमकां भोव आपुरब्यान उतार म्हणटा की देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालती करा आनी म्हणटा की तुमकांच तुमी खालती करा अशें ताणें निश्चित केल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो ताणें निश्चित केल्ल्या घडये सांगतलो आज तूं हो बिजनेस कर रेस करतलो ताणें निश्चित केल्या घडये आतां म्हणटलो आतां तूं अमेरिकेच्या विजाक ट्राय कर ते त्यास कंटिन्यू मागून राव 10 दीस की 2 महिने की 1 महिने कंटिन्यू मागून राव ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका उंच उबारतलो आनी खंडीत जावन तूं प्रतिफळ जोडून घेतलें निराशपण त्या दिसा तुजे तोंड पयस वेतलें कावचिनी भिरांत तुका सोडून वेतली अडकळे उण्यापण तुज्या दारा लागीं येवची ना कित्याक आज म्हणटा की उतार कित्याक निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुका वयर उबारतलो वळी सात सगळ्यो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन करता लास्ट वळी आमी वाचचे घडी बरं 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा सगळ्यो तुमच्यो हुस्क्यो ताचेर घाला कित्याक तोच तुमची जतन घेता कित्याक तोच तुमची जतन घेता आमची जतन घेतलो एकलो आसा आमचे वचे उखलतलो एकलो आसा आमकां आज वाट दाखयतलो एकलो आसा निश्चित केल्ल्या घडये तुवें कांय ना जावं थंय तो देव तुका उबें करता निश्चित केल्ल्या घडये तूं कांगाल जावन सायडीर पडले जावं तो देव तुका वयर उबारता 38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडलो व्यक्ती होप सोडले इवन जेजूचें नांव आयकलें लागीं ना की आमकां कळीत ना निश्चित केल्या वेळा देवान आपल्या पुताक दान 38 वर्साचे ताचे बांद तुटोवन घे उठ चल तुज्या हांतूल म्हणून त्या स्वतंत्र देवान ताका भायर काडले जेजू क्रिस्त मुखांतर म्हज्या मोगाचेर 38 वर्सां ताळ्या तिगेर पडलेल्या व्यक्तीक त्या देवान सांडला गी सोडला गी ना खंडीत ना आमकांय तो सांडचोय ना सोडचोय ना त्या खातीर संपूर्ण त्या सुमेच्या आमची जिवीत सरेंडर करा एक दोळे दांपया आयज सरेंडर म्हूण सर्वस्व हांव तुका समर्पित कर मागता आसतना तुजें काळीज तुजें मौन चंचल जाल्लें तुवें जिवीत जावं जायतो इरार जावन कंगाल जावन सुसायड कर तुवें चिंतलाय जावं हे सगळीं खोटी चिन्नां सगळी अस्कत काय सोमेचे ते समर्पित कर ह्या गायनान भाग घेवन ही 2 टेस्टिमनी तूं आयका ह्या वेळार सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा ओपसिता सदांच मोकळ ताचेर पातीर ताचे थंय हांव जियेता सगळो जेजू समर्पिता कुशीन सरा
पांचेर पातयो ताचे सय हांव जियेता सर्व सांव दिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच जेजू समर्पिता ताच्या पांयांक सर पडटा लोकी कुशलाय सर सांडटा काणगे सोम्या म्हाका सर्व सांव दिता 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 सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता सगळंच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता हांव 2 वर्सां हांव येता जेजून जायती विजमितां म्हज्या जिवितान केल्यान पूण हांव आतां 2च म्हणजे साक्ष्य दिता नोव्हेंबर म्हयन्यान हांव कामाक गेली थिंगा थोडेशें सामान हाडूंक गेल्ली थिंगा पांय म्हजो घसरून हांव खूब जोरान पडली आनी हांवें जेजूक म्हटलें जेजू हांव आतां कशी उठो आनी हांव कशी उठोन उबी रावली म्हाकाच खबर ना सगळे लोक जमलेले हांव देवाक आर्गां दिता तशेंच डिसेंबरान हांव इतली शीक जाली हांव कामार गेल्ली थंय म्हाजे कमरेन कॅच येयलो म्हणून हांव घरा आयली दीस तो थर्सडे बुधवार आसलो थर्सडे उठोंक गेली तर म्हाका उठोंक जायना बसोंक जायना एकदमूच म्हाजी कमर सगळी धरली चेडो म्हणूंक लागलो आमी बऱ्या हॉस्पिटलान वचुया हांवें म्हटलें नाका डॉक्टराक हाडुया तर डॉक्टर म्हणूंक लागलो ना येयना कशें कशें धरून म्हाका डॉक्टरा कडेन गेलें डॉक्टरान वखद दिलें आनी हांव कशी कशी घरा आयली पूण म्हाका कांयच बरेंपण जावंक ना फ्रायडे शाबूत म्हाजो अख्खो गळो जालो म्हाजो पांय चाळवना जालें कांयच हें जायना जालें म्हाका बाजूवालीन येवन सगळ्यांनी धरून म्हाका उखलून रिक्षेन घालून दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन व्हेलें डॉक्टरान म्हाका इंजेक्शन दिलें आनी डॉक्टरान सांगलें तूं इतले बेगीन बरें जावचें ना तुका हाडाच्या डॉक्टरा कडेन वचोंक पडटलें हांव रडोन रडोन तशीच रिक्षेन बसून घरा आयली चेडो म्हाजो म्हणूंक लागलो मामी तुका बऱ्या हॉस्पिटलान व्हरया हांवें म्हटलें कांय नाका म्हाका देवा वर विश्वास आसा हांव बरी जातली फ्रायडे गेलो सॅटर्डे गेलो संडे गेलो तशीच हांव गळो कशी आसलेली म्हाका बसोंक जायनासलें उठोंक जायनासलें पुरें म्हाजें हें सगळें एकदम म्हाजे पांय बी चाळवा नासलेले आयतारा दीस सांजेर हांवें रडोन जेजू कडेन मागलें जेजू तुजी कशी जाल्या तूं म्हाका बरो कर जेजू दाविदाच्या पुता व्हडल्यान ताळ्या म्हटलें तूं म्हाका बरो कर म्हाजेर दया दाखय म्हाजेर काकू दाखय जेजू तूंच म्हाका बरो करतलें आनी हांव बरी जातली रडोन रडोन हांवें मागणें केलें हांव तशीच न्हिदली सकाळीं उठ्ठाना म्हाजो पांय चळावले हांव उठली उबी रावली आनी चलोंक लागली येद्या व्हडल्या विजमीत देवान म्हज्या जिवितांत सिल्विया डिसोजा वेंगुर्ला थावन म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता म्हजो घोव सेबॅस्टियन डिसोजा तो क्रूज बोटची इंटरव्यू दिवंक ट्राय करी आसलो पूण ताचे कामाचें जाय नासलें कितें ना कितें प्रॉब्लम येतूच आसले आमी सगळीं खूब निराश जाल्यो मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड साम 91:15
फिलिपियन्स 4:6 रीड करूंक दिले. आमी सगळीं सदांच रिपीट करून आसल्या. सप्टेंबरान परतून इंटरव्यू दिली आनी म्हजो घोव ती इंटरव्यू क्लियर जालो. सगळीं कामां एकदम फास्ट जाली, बट त्याच्या मदीं खूब अडखळ्यो आयल्यो. तिकीट येवच्या आदीं म्हज्या घोवाक किडनी स्टोन जालो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताचो स्टोन विदावट मेडिसीन पडलो. त्याच्या उपरांत त्याचे पासपोर्ट प्रॉब्लेम जालो. परतून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी सदांच रिपीट करून आसल्या आनी सगळ्यो अडखळ्यो धोलिया देवान पयस केली. आतां म्हजो घोव क्रूज शिपचेर कामाक आसा. दुसरी साक जावन आसा म्हजी. हांवें भुरग्याच्या देण्या पासत ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 113:9 साम 127:3 रीड करूंक दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करून आसली. आतां हांव 6 मंथ प्रेग्नंट आसा. दुनिया देवान एदी व्हडली अजापां म्हज्या आनी म्हज्या घोवाच्या जिवितान केल्या पासत आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीमचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालचे म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. म्हज्या मोगाचेर हांगाच ती 5 पासून आमी जण एकली सांगात उसारया. साम चॅप्टर 103 वर्स 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. साम चॅप्टर 72 वर्स 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदार नातल्यांक तो पावतलो. साम चॅप्टर 102 वर्स 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. साम चॅप्टर 107 वर्स 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळ्यो ताणें तुटयल्यो. साम चॅप्टर 34 वर्स 7. सर्वेस्परां भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. हे सकाळीच्या वेळा देवाचो दूत आमकां आदाराक आसतलो आनी तोच आमकां राखून व्हरतलो. परत आमकां 2 टेस्टिमनी परत आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव शांती कुमटातावन. हांव म्हज्या मांयची साक्स दिवंक आशिता. म्हजी मांय 76 वर्सांची. तिका फाटल्या 2 वर्सां पयलें 4th स्टेज कॅन्सर जाल्लें. तिका ऑपरेशन जाल्ल्या उपरांत 10 किमो जाल्ले. उपरांत ती बरी आसली. फाटल्या 5 म्हयन्या आदीं तिची भलायकी बरी ना जाली. तिका डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या ते वेळा डॉक्टर म्हणालो तिच्या ह्या 76 वर्सां प्रायर तिका ऑपरेशन करूंक ह्या किमो घेवंक जायना. तशें किमो ट्रिटमेंटा बरी आसचे टॅबलेट स्टार्ट करया म्हणालो. टॅबलेट घेयल्या उपरांत ती चड आनी चड अस्वस्थ जाली. ती 1 हप्तो बेड्डारच आसली. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी सदांच रिपीट करन आसा. आतां ती अजापा म्हणल्या बरी बरे भलायकेन आसा आनी फाटल्या 5 म्हयन्यांतावन हर एक म्हयन्याच्यो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल येवन आसा. ब्रदर प्रकाश, तुमी 3 वरां चलोवन व्हरचें आराधन जावन आसा. तिचे भलायकेची किमोथेरपी जावन आसा. ती इतल्या भावार्थान मागता की देव तिचे मागणें आयकून आसा आनी आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेपण आनी जायतीं आशिर्वादां ह्या मागण्यांतावन लाभलीं आसात. त्या पासत देवाक अर्गां दिता आनी ह्या मागणें चलोवन व्हरच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक सदांच देव राखूं आनी सांबाळूं आनी आशिर्वादांनी भरो म्हूण मागता. लव यू जिजस. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या धुवेची आनी पुताची साक्ष सांगूंक आशेतां. म्हजो पूत दुबय एका कंपनीन काम करतालो. थंय ताका मस्त टायम आतावन पासपोर्ट ताच्या फाटी दिवं नासलें. ताका गांवां येवंक आसलें. आमी मस्त भियेल्या आनी आमी डिवायन ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी मागून आसले. इल्ले दिसांनी ताचें पासपोर्ट फाटी मेळ्ळें. तशें दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक मस्त पोटान दूख आसलें. वखद केल्यार रावनासलें. आमी मागून आसल्या
तो बऱ्या तरान गांवाक पाटी येवन पावल्यार हांव साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. तो बऱ्या तरान गांवा येवन पावलो. देवाक अर्गां. तशेंच म्हजे दुयेची साक्ष. म्हजे दुबायक गेल्ले. 4 म्हयने तावन काम नातल्लें. आमी सक्रामेंता वेळार मागून आसलें. ताका आतां बरें काम मेळ्ळां. धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. हांव काळजां तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमिया जेजू. होगलाप तुका सोमिया जेजू. जण एकले आमचो हात दुखता दवरया दोळे आमचे धांपया. माग्यायच्या दिसा मोगाळ इश्टा जेजू आमची जिवीत तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. तूं आमचो आदार, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो बळवो देव. तूं आमकां राखतलो, तूं आमकां सांबाळटलो, तूं आमचो आदार, तूं आमचें सर्वस्व जावन आसा. जेजू आज कोण आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या चिंतन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कश्टान आसात, इरान आसा, बेसर आसा, अस्कतकान आसात, आज कावजिणी कंगाल जावन आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर नदर लाय. सगळ्या समस्येतावन, कश्टांतावन, दुखांतावन, अनवरातावन आमकां राखून वर सांबाळून तुज्या स्पिरितान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. तशेंच मॅच 19-20 फुजिरा त्या स्वात्या 2 दीस मॅच 22, 23, 24, 25 सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबू धाबी त्या सुवातेर त्यातीर माग्या सगळ्या मांडावळ खातीर हांगाशीच्या टेस्टिमनी आयकुया. सुमेची वर्ती सकत आमी जण एकले अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचे विशेष मांडावळ ह्याच ब्रेस्तरा शारजा सेंट मायकल हॉल सांजे 6:30 10 वरांपर्यंत अर्गावाकाणी शिकोण आनी विशेष आराधना आसतले. दयेकान एका दिसाचे रितीरेंत थंय त्या सुवातेर आसले तुमी भाग घेया. Thank you, Lord, for all the blessings you have bestowed upon me. For my new job profile, I thank you and also pray that I fulfill the requirements of my post and work given. I also thank you for the gift of my family. I pray that I fit myself in keeping my family together. Thank you, Lord. Thank you, Brother Prakash and team. Praise the Lord. मुझे नाव फ्रांसिस रेगो. देवान मुझे ते केल्ल्या 2 वर्त्या वजापा विशीं साक्ष दिता. पयलें जावन आसा आदल्या वर्सा ऑक्टोबर 22, 2022. तो दीस जावन आसलो शेनवार. रात्रीची 9:30 वरांक म्हाका नाकांतल्यान कठीण ब्लिडींग स्टार्ट जालें. तक्षण म्हाका हॉस्पिटलाक व्हेलो आनी ICUंत भरती केलें. म्हजी BP मस्त हाय जाल्ली. 210 आसली. म्हज्या घरच्यांनी त्यावेळी ब्रदर प्रकाशाक फोन करून मागोवंक विनंती केली. दुसऱ्याच दिसा म्हजी BP नॉर्मल जाली आनी सांजेर हांव डिस्चार्ज जालो. आनी दुसरें जावन आसा म्हाका 5 म्हयने थावन काम नातल्लें. हांव शारजांत रावतलो. 2023 जानेवारी अखेरेक विजा काबार जावची आसली. कितलें एप्लाय केल्यारय कांयच रिप्लाय येनातलें. हांव सदां दनपारां ब्रदर प्रकाश हांच्या आराधनांत हजर जातलो. गांवाक फाटीं येवंक 1 हप्तो आसतना म्हज्या आदल्या कंपनींतावन एक कॉल आयिल्लें आनी दुसऱ्या दिसा ड्युटेक जॉयन जावंक सांगलें. इतले व्हड अजाप केल्ल्या सर्गीच्या बापाक जेजू सोम्याक अर्गां, स्तुती आनी होगलाप. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. लॉर्ड, हांव एमिलिया मंगळूरतावन उलयतां. सर्वेस्पर देवान म्हाका केल्ल्या सर बरेपणा खातीर म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें एकलें अनभर्ती फ्रेंड तें कॅन्सर ब्रेस्ट तें केमोथेरपी घेवन आसलें. ताच्या दुयेक काजर जावन 6 वर्सां जाल्यारय भुरग्याचें देणें नातलें. देखून तें मस्त बेजारायन आसलें. त्या खातीर हांवें ताका ताच्या विणुणे खातीर मागता म्हणून बसयल्लें. देखून हांव सदांच दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधना वेळार ताची पिटिशनां बरोवन घालतलें. तशेंच म्हज्या काळजाच्या गुंड्यायेतावन हांव ताच्या काळजाचे आत्रेक बागय म्हणून जेजू लागीं मागतालें. तशेंच ताच्या दुयेक 30 सप्टेंबर 2022 एका चेरक्या भुरग्याचें देणें देवान ताका फावो केलें. देवाक जावं अर्गां, महिमा आनी स्तुती. तशेंच म्हजे थंय आनी म्हज्या भुरग्यांच्या जिणेंत जायते उपकार फावो जाल्यात. आमच्या कश्टांच्या वेळार आमकां जेजू लागीं कशें मागाचें
आनी तांच्या सांगता कशें एकवटीत जावन जियेचें म्हणून तशेंच देवाची उतरां जिवी आनी क्रियात्मक म्हणून आमकां सगळें शिकोवन दिवन आमच्या जिणयेच्या पैणात रान जिवंक शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी सगळ्या टिमाक याजक बापांक आनी डिओकनांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबासून तांचेर जेजूची दराळा आशिर्वादा मागता. तशें ताणें हाती घेतलीं सर कामां सुफोट जावन दी आनी देवाचे उतर संवसाराच्या पंतानपण ती परगट करूंक सर्वेस्पर देव तांकां पवित्र आत्मा आदार दिवन दी म्हणून मागता आनी तांकां बऱ्या भलायकेन सदांच बरोवन दी म्हणून मागता. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, अडोर यू जीसस. आमेन. I am from Udpi and these are my testimonies. I was having severe back pain for past many years and I had done many medicines. I visited many doctors. I was having temporary relief, but then again it would start. Also, I was for past 2-3 months I was observing I had severe knee pain, reason which I couldn't understand. I was attending the online Eucharistic adoration of Sindhudurg of Brother Prakash and his team. And then I had put up my petition on YouTube. Very next day I observed that both my pains have subsided. I thank the Lord for this great miracle. Because in spite of so many medicines and visits to doctors, my back pain especially would never subside completely. Secondly, I had also written during that time for a job for my sister as she was jobless for the past 4-5 months, and happy to say that yesterday she has received a job offer. I am immensely thankful to the good Lord for his immense blessings on me and my family. Thank you so much. I also thank Brother Prakash and his team for doing so much of good work in the Lord's name. Thank you so much.